आज लोकशाही म्हणते ना, हुकुमशाही चलली असा, डेमोक्रेसी डजंट एक्झिस्ट. सरकाराक आज लोकांचे पडून गेले ना, सरकार आज वावरता फक्त बिझनस हाऊस कॉर्पोरेट सेक्टरा खातीर. सरकाराक लोकांची भलायकेचे कांयच पडून गेले ना, लोक मेल्यार सुद्दां जाता म्हाका दिसता, आनी लोक मरतात अशे. आनी एक स्कीम देखून काडपाची म्हाका दिसता तेंची आयडिया कशी आसतली, फॉर्मलिनाचेर मेल्यार मनशाक ही स्कीम म्हणून. आज लोकांचो सारकोच विश्वास उठलेलो आसा, म्हणून आम आदमी ही पार्टी तुमकां सांगता की एक कमिशन तुमी घडून हाडचें म्हणून, कमिशन ऑफ इन्क्वायरी ही घडून हाडची म्हणून तुमी, कारण इन्वेस्टिगेशन जावचें, बरे भाशेन इन्वेस्टिगेशन जावचें फॉर्मलिनाचेर. आनी जे ही चोरबोरी करतात, हे वायटपण करतात, तांकां बरे भाशेन इन्वेस्टिगेशन करून तांकां पुलीस स्टेशनार कितें बरें हें घालचें, आनी गांवकारांक गोंयकारांक बरें नुस्त्या मेळचें म्हणून मागता. हांगा आमी आज मेळ्यात कारण नुस्त्याचें भितर फॉर्मलीन हें इश्यू अजून आसा, आनी FDA रेड मारून खुबशे दीस जाले, पूण अजून पर्यंत कांय जायना, अजून पर्यंत तें फॉर्मलीन घातिल्लें नुस्तें येता. फॉर्मलीन इतलें वायट की मनशान खालें जाल्यार मनशाक कॅन्सर जाता, ताका स्लो पॉयजनींग म्हणटात. सो तुमी जें हें फॉर्मलीन आमकां खावपाक दितात, इज इट अटॅम्प्ट टू मर्डर काय कितें हें? सो हाज्या खातीर आमी पळयलां की कॅन्सराचे सगळे लोक जाता. आज खंय मुंबय रिकॉर्ड मेळ्ळा की गोंयकारां मदीं 59% मुंबय ज्यो केसी आसा त्यो गोंयकारांच्यो आसा, आनी तांकां खंय कॅन्सर जाला. सो हें कित्या खातीर? हें फॉर्मलिना खातीर. सो होय रिपोर्ट तुमी पळोवपाक जाय. सो ह्या खातीर एक बरी चवकशी जावपाक जाय, सरकारान एक कित तरी कमिशन करपाक जाय,